आज आमी येयल्ले GMC सपोर्ट इन सपोर्ट ऑफ आमचे डॉक्टर्स. तुम्ही पळयला जो विश्वजीत राणे जे आता 3 डिपार्टमेंट सांबाळटा, फॉरेस्ट, TCP आनी हेल्थ, हे तिनूय डिपार्टमेंटार टोटली फेल जाला एज अ मिनिस्टर. सो तेजी लायकी ना एज अ मिनिस्टर म्हणून, कित्याक ताणी पयलीं जेन्ना डॉक्टरा कडेन आयलो, कॅज्युअलिटी वार्डार आयलो, पयलीं म्हळ्यार थंय हे रिकॉर्डिंग एलाव ना, ताणी रिकॉर्डिंग घेतलें आनी आपूण एक भिरोसो दाखयलो. पूण जेन्ना ते डॉक्टरा कडेन कसो वागलो प्रत्येक गोंयकारांनी पळयलें, जे डॉक्टर आयज कितल्या लोकांचो जीव वाचयता, कितल्या लोकांचो जीव वाचयता, पूण ते डॉक्टराचे कसो CMO कडेन तेणें कसो मिसबिहेव केलें तें पळया. पूण हेका हेजी लायकी ना एज अ मिनिस्टर म्हणून विश्वजीत राणेची लायकी ना. सो आमी मागता आयज आमी सपोर्टा येयल्ले. आनी जेन्ना तुमी तशेंच एज अ फार्मासिस्ट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, आज गोंयांत कितल्यो फार्मासी ज्यो लोकल बिजनेस आसा गोंयकारांचो काबार जाता बिकॉज ऑफ हीम. कित्याक तेजें लक्ष ना. आयज तेणें अपोलो अशें व्हडल्यो व्हडल्यो फार्मासी हाडल्या, वेलनेस हाडल्या, आनी आयज ज्यो लोकल ज्यो गोंयकारांची फार्मासी बिजनेस आसा तो टोटली काबार जावपाक येयल्लो आसा. म्हणजे हेजें खंयच लक्ष ना. सो आमी मागता एज अ RGP हेका सॅक करपाचो, हेका खंयची जी लायकीच ना एज अ हेल्थ मिनिस्टर, आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून.